Desportivul Tonai Copan este prestat ce n-amon Yoka, Juna Cisotarik, Dona Sar, Teis, Dukin Sobar, Apnacer, Gatlo. Iza Spustak Ponasanitin, Anika Ward, Char Oshemunta, Dukin So Munisto, Kost Dogor Boglolo, Zancher Ami Nodor Purian, Galina Toslo Eklo. Jezu Krista ce Buzani, Pokot Amco, Patkanco Barus Nui, Pun Amce, Duk Posun Tanente Ubala. Anika Taka Duk Kid Muntapati to Boro Zana, Tanen Amce, Soglik Koti, Anika Dogor Posun Tanen Cost dogor, te sogle tane apla cel sosgle. Ami așe muntau ki tane to orto zod curis apla khandaru kollo. Un corect spun lear tane amce sogleo cost dogor pasun apla khandar ukolle. Navacha burigano anica cha sorves poran amce sogle cost dogor apla cel ghetle poe tos te budlun tuka kushal kai ditolo. To te marace kodu udok te गोड उदक कोतलो एना दुखीची मुंटा पयती खोंतीची एक वोड मोड कशे येता पय तेन्ना आनीक तुका नुकसानाचे नुकसान जाता आनीक तुका लोक तुजो गात घेता आनीक हे सगले मनशाक सोसूंक सोसणिकायेचे भायर ताजे जाता आनी तो ताजो ताजी परिस्थिती अशी जाता कितें जायते पावटी कितें तेज्यान तें दूख कशें सांगचें वो बार कसो सांगतो तें ताका कळना जायते जाणांक वो बार सोसूंक जायना असल्या कश्टांचो दुखींचो आनीक ते आपल्याचो जीव घेतात आनी थोडे जाणां पळय तांकां पळय असले सोसूंक जायना पळय ते तांच्या मोतीन म्हणटा पळय ते लोक तांकां पिसो कसो दिसता पिश्या भाशेन भोंवतात आनी थोडे जाण आसात पळय ते पियोंक सोरो आनीक तितून ते घुस्पवतात आमी जी सर्वेस्पराक वळखता पळय ती आमी आमचो सगळो दुखी आनी खोती आमी ताज्या खांदार घालतात आनीक आमी ताचेरूच आसरो घेता आनी ताचो मोगाचो हात आमकां वेंग मारता आनी आमकां बुजवण दिता एक व्हरतो हाय रँकाचो ऑफिशियल आसलेलो एका बरे संस्थेचो आनीक ताजो एक तरणाटो भुरगो चेडो आसलेलो आनीक त्या चेड्या तो बापूय त्या चेड्याचो खूब मोग करी आनी ताजे जिविता वरवीं ताका जायते व्हरते आवडे आसलेले पूण एका दिसा हो तरणाटो आपल्याची कार सारकी तो फास्ट चलयतालो आनी त्या रेपेन ताका एक्सिडेंट जाता आनी तो त्याच सुवातेचेर मरण वता ही खबर ते बापाय कोणें पावता आसत तो सारकोच तुटोन पडटा पूण सगळीं थिंगासर रडटालीं आनी दुकांक वयतालीं पूण हो बापूय तो ताजे दोळ्यांतल्यान एकूय दूख येनासलें तो आपल्याचेच दुकां कंट्रोल करतालो आनी त्या चेड्याच्या तोंडाकूच पळोवंक आसलेलो आनीक ताज्यान हें दूख म्हणटा पळय तें सोसूंक जावंक ना थोड्या दिसांनी ताका कार्डियक अरेस्ट हार्ट अटॅक जावन तो मरण गेलो तुज्या जिवितांनी असलें कांय कसलो सोसूंक जायना पळय तसलें दूख आसा कांय वो तसलें कोच आसा कांय आनीक तूं ह्या वेळाचेर जेजू क्रिस्ताचेर तुजे सगले कोंती तुजे सगले दूख ताज्या पांयांशी घाल ताज्या काळजान तुज्या काळजान जितलें दूख आसा पळय तें जितली रोडणी आसा पळय ताज्या हाजीरपणान तूं तें व्हावय आनीक ताणें आमकां भासवणी दिल्ली आसा तो आमचे सगले दुखी खुशालकायेन भोगतलो म्हणून आपल्याचो भांगराचो हात वा मुखार करून आमची दुखां सगळीं पुसून काडटा दावीद राजा पासून नियाळ कोत्तालो आनीक आपूण कित्याक काय म्हणून ह्या भाशेन खोती बरी जावन भोंवचो म्हणून हे दुकान कित्याक अशें भोंवचें अशें तो म्हणटा तो सगले आपल्याचे कोश्ट दूख काडून देवाच्या पांयाशी तो दवरता आनीक तो खुशालकायेन अशें म्हणटा स्तोत्र 40:2 व्हड इकरा कित्याक आत्म्या म्हज्या चिंतेस दुखेस जालाय कित्याक म्हूण म्हजे भितर हुस्कार सोडटाय देवाचेर विस्वास दवर ताका हांव वाकांटलो तो म्हजो तारोक म्हजो देव सदां ताका दिन वाचतलो नियाळ कोर मुंडेचें पुस्तक आवेस्वर 15:13 अशें म्हणटा आनंदीत काळजाचें रूप म्हणजे खुशाल मुखामोल आनी खोंती बोरीत मुखामोल दुखेस काळजाचो रूपकार आमेन सकाळचें वाचप दुसरो इतिहास आवेस्वर 25:24-27 सांजचें वाचप जुवाचें शुभवर्तमान आवेस्वर 16 सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सदां काळ तुमचेर आसचो